सर सपोज आम्ही आता गांवान आसा आणि इट्स इन द विलेज आणि म्हणजे इट्स इन अ फॉरेस्ट सपोज धरलें आणि जर थंय बिबटो वाघ दिसता और आनी खंयच्या जनावर दिसता गोवरेडे दिसता थंयच्या मनशांनी कितें प्रिकॉशन घेवपाक जाय और कितें पावल घेवंक जाय सो दॅट दे आर सेफ आनी तेंची फॅमिली इज ऑल्सो सेफ. ओके पहिली गोष्ट म्हणजे कितें आसा लेपर्ड बी खंयचे एनिमल्स आहा एज पर म्हाजें नॉलेज हांव स्वता जंगलान आमी वयता आनी आमी जे हांव स्टडी केला वो आमचे सर जे आमचे सांगलेले आसा तशें की विदावट रिजन केन्ना लेपर्ड आसूं टायगर आसूं अटॅक करचो ना इवन गौर ओके जो पर्यंत तुमी तेका प्रोवोक करिना. आतां तुमी आतां वाटेंतल्यान वयता आनी खंय तरी तुमकां दिसता खंय तरी एक लेपर्ड बसलेलो झाडा पानां वो झाडाच्या वयर. ओके आतां म्हाका कितें गरज आहा तेका वचून बाबा तेका कळना तेका हांव कितें फोटो काडपाक येयला म्हणून तेका कळटलें तेका कळचें ना तेका दिसतलें हांव कितें तेका त्रास करपाक येयला. हांव जर थंय गेलो आनी फोटोग्राफी करपाक गेलो तेच्या फुड्यान वचपाक लागलो जाल्यार ते डेंजरस जावं शकता. तुमकां दिसता थंयसर कोण आहा गवो आसा कितें आसा तेजे कडेन लक्ष दिवप ना आपूण आपल्या वाटेन सरळ चलपाक जाय एक हें आसा. आतां जर ज्या एरियेन अशें कॉन्फ्लिक्ट जाता पळय वो लेपर्डाची कितें आसा ल्हान भुरगीं जी एनिमल कशी दिसता आमी जेन्ना उबे आसता पळय तेन्ना कितें आसता व्हडलो प्राणी कसो दिसता म्हणजे फुडलो वाघ सुद्दां तेका सुद्दां खबर नासता हो ताकदवान आपल्या पेक्षा ताकदवान आसता तशें हायटीन व्हडलो आसता आसा म्हणून तेका लागून इवन एलिफंट सुद्दां जर अचानक येता तेन्ना थोडे ते अशे हात वयर बी करतात. सो आपल्या पेक्षा आपूण व्हडलें कितें दाखयलें का समोरचो ह्या आहा तो करेक्ट पाट दाखयलें पळो काय इवन कुत्रे सुद्दां जेन्ना तो येता तेन्ना अचानक तूं रावशीत आनी तेका पयशे जाय तो थंय रावता. ओके तेका हें केलें काय हटकलो सुद्दां जाल्यार तो रावता. सो हेजें रिजन आतां तो पिसो आहा रॅबीज जाल्लो आसा जाल्यार मात तो चावूंक शकता अदरवायज तसो काय कुत्रो चावचो ना. सो हे सेम थिंग हांगासर आसा एनिमला कडेन कशें आपूण हें करप म्हणजे जंगलान रावपी लोक आसा तांकां खबर. आतां थोडे लोक फाटल्यानच्यान अटॅक करता म्हणून ते प्रिकॉशन कितें घेता एक तोंडाचो मुखवटो फाटल्यानूच लायता त्या एरियेंतल्यान त्या एरियेंतल्यान पास जातात वो कितें आपल्या कडेन आवाज जाता तसले 4-5 जाण आसात 4 जाण आहा जाल्यार आवाज जालो न्हू जाल्यार ते एनिमल खंयचो लागीं येवपाक सोदिना वो ते थोडे थाळी वाजयत वयता आवाज करीत वयता व्हडल्या व्हडल्या उलयत वयता. सो तो एनिमल केन्ना लागीं येना तो भियेता अशें आवाज जालो आनी कितें जालो तशें आनी फाटल्यानच्यान अटॅक जावपाक न्हू ते हे लायता फाटल्यान मुखवटो लायता. तर आतां 2 सिनारियोज घेवया. जर आमी आतां घरान बसल्या गांवान आसा नळ्यांचें घर आणि आम्ही अशात उलयता आणि अकस्मात एक जिवाणें वयल्यान नळ्या वयल्यान सकयल पडटा एज अ नॉर्मल ह्युमन बींग नॉट एज अ रेस्क्युअर एज अ नॉर्मल ह्युमन बींग जेन्ना आमी बसता आनी आमी पळयता फर्स्ट थिंग आर रिएक्शन इज गोइंग टू बी वी आर गोइंग टू बी स्केर्ड भंय हो डायरेक्टली निर्माण जातलो. वॉट डू यू थिंक इज द प्रिकॉशन वन कॅन टेक जेन्ना तो घरान आसा तो तेन्ना कितें करूं शकता. सगळ्यान पयलीं म्हणजे आतां नॉर्मल मनीस आहा तो पयलीं अशें अचानक फुडें पडलो जाल्यार तेजें रिएक्शन तो आड्डी मारून खंय तरी पळटलो बायलांचें आनी सांगपाची गरज ना. सो सगळ्यान पयलीं म्हणजे कितें आसा स्नेक पडलो आतां तो वयल्यान जेन्ना पडटा तेन्ना एक तर तेजे चडशे आमी पळयता मालूण आसता वो ते चेस करतना दिवडूय पडटा स्नेक कोबराय पडटा. खंयचो स्नेक आहा न्हू पडल्या उपरांत वो कितें जालो काय कोण आहा तेजे कडेन अटॅक करपाक केन्ना येना. आपूण सेफ जाग्याचेर पयस रावपाक तुमचे मुवमेंट जशें जाले खंयचे मुवमेंट खंय जाले आतां तेजें तोंड म्हाज्या वाटेन आसा आनी म्हाजे मुवमेंट जाले तो भियातलो आनी तेवटेन धांवूंक वयतलो. ओके आतां तेवटेन मुवमेंट जाल्यार तेवटेन धांवतलो. सो तेजें डायरेक्शन ज्या जाग्यार मुवमेंट तो आपूण स्वता भियालेलो आसा सो तो डायरेक्शन चेंज करतलो आनी तो हे पळयतलो आपल्याक लिपपाक बीळ आसा वो कितें आसा सोपो आसा कितें तुमचें सामान आसा. सो सगळ्यान पयलीं तो तितून धांवपाचो प्रयत्न करतलो. आतां तितून गेलो की आपूण भियोन घर सोडून धांवपाची गरज ना फक्त लक्ष दिवपाचें आतां अमूक सामानान तो आसा. आतां ते ह्या कॉर्नराक समज सामान आतां एक्झाम्पल धर की हांगा कपाट आसा कपाटा पोंदा गेला तो फक्त आपूण लक्ष दिवपाचें आनी कॉल करपाचो. स्नेक रेस्क्यूअर आहा तांकां कॉल करपाचें समज कोणा कडेन नंबर ना आनी टायमार हे भियोन नंबर बी गावना 112क कॉल कर वो 100क कॉल कर पुलीस कंट्रोल रूम तेंचे कडच्यान रेस्क्युअराचो नंबर मेळटलो. स्नेक येयला म्हणून ते सोमते तुमकां नंबर तो नंबराचेर डायल करा आनी तुमी तेका रेस्क्यू करूं शकता बऱ्या भशेन. ते सरपाचो जाल्यार तुमकां दिसता जाल्यार ते फोटो काडा म्हणजे तो एक सांगपाक मेळटलो कसलो म्हणजे हय असो सरो येयला. सो फक्त लक्ष आतां समज आतां तो कितें आहा
तो पळयतलो स्नेक कितें करतलो, खंय मुवमेंट ना जाल्यार तो भायर वतलो, कोणूच ना जाल्यार तो भायर वयतलो खंय तरी आनी खंय तरी वचूंक शकता, दुसऱ्या खोलीन खंय तरी, तो मेळपाक इजी जायना मागीर अशें जालें काय. सो बारीक आसा जाल्यार आनी खूब डिफिकल्ट जाता सोदपाक. येस. सो विदाउट एनी रिजन खंयचोच स्नेक तुमकां चावपाक येवपाक. चावपाचो ना. जर आमी आतां वॉटरफॉलाच्या ट्रॅकाक सपोज वयता एंड वी आर इन द जंगल आनी सडनली चलता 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 झाडांतल्यान अकस्मात नाग तुमच्या मुखार उबो रावता. वॉट आर द थिंग्स वन शूड डू एज अ नॉर्मल मॅन? तुमी विदाउट मुवमेंट जर स्टॉप जाल्यार वो थोडे वेळ फाटल्यान चला तुमी, तेका वचचो न्ही. हां, इट्स एज सिंपल एज दॅट. हय सिंपल. आतां पयलींचे लोक कितें सांगताले की अचानक सोरोप येयलो आनी तो उबो रावलो, आपूण तेका पांयां पडलो आनी तुज्या वाटेन चल हां, अशें सांगलें तेका, विनवणी केली, आपूण खंयच्या खंयच्या देवाक उलो घातलो आनी तो उलयलो तेजे कडेन आनी सोरोप आपले हूड बारीक केलो आनी गेलो. एक्चुअली कित्याक लागून गेलो तो, कारण पांयाक पडपी आहा तो स्टॅच्यू जालो, ओके. मुवमेंट ना तेजे. आमी पांयां पडटना डान्स काय करिना सो मुवमेंट करिना म्हणजे जर जेन्ना मुवमेंट आसा जाल्यार तो भियाता ते आनी तेका क्लियरली विजिबल नासता कितें तें. बरोबर. तेका एक इमेज जी आसा पळय ती एक शॅडो टायप दिसता. तेंचे आयज आहा ते इन्फ्रारेड म्हणटा तेका. ओके. एक इमेज सावळी, इवन तेजी सावळी मुवमेंट जाता जाल्यार तो सावळेचेरूच मारतलो, तेका कळना कितें आसा तें. ओके. तेका कितें डार्क ऑब्जेक्ट दिसले जाल्यार चड तो येता, लायट ऑब्जेक्ट आसला, व्हायट कलर आसा जाल्यार तितकें तेका दिसना अशें आसा. आमचो कोब्रा आसा तो जो तेजो हूड व्हडलें करता पळय, इट इज फॉर द अदर पर्सन टू बी स्कॅर्ड. आपूण तुमच्या पेक्षा व्हडलो हें दाखोवपा खातीर तो हें करता. इट इज नॉट की तो चावपाकूच हें करता, आपल्या सेल्फ डिफेन्साक लागून. ओके. आनी ते वूड एक वेगळे हे दिसता आनी ते एनिमल्स सुद्दां बाकीचे सुद्दां मातशे भियाता की वूड जेन्ना मोठो, शरीर आपलो पयलीं पेक्षा मोठे बारीक आहा तेका मोठे फुगोवन दाखोवप, फळां काडून तण तकली जमनीर आपटप म्हणजे तेका भियोवप, हे सगळें तेजे आहा ते सेल्फ डिफेन्स. ओके.